आवर YouTube family. I hope तुम सगळे बरे आहात and welcome back to our channel. Good morning everyone. आणि इनसे आम्ही आता मिसासा नेलाय आणि आता आम्ही ब्रेकफास्ट करतली. ब्रेकफास्ट आम्ही थिंगासून आलो. संडे स्पेशल ब्रेकफास्ट आम गेलो आणि आयचो दीस मातशे बिजी असपा आम गेलो कित्याक आमकां पॅकिंग बी करपा जाय आणि गलूकय घराकोन सोडपा जाय. आयज रातीर आमी भायर सरपा आहाय आणि मागीर ब्रेकफास्ट बीन करून मेळटाय तुमकां आणि गलू नाच माता दिसता तेशी. सो सी ऑल सून. आम्ही आता ब्रेकफास्ट केलो आणि आता बाजारां वयताय. संडे कॅप बाजारां भोंवता. एवरी संडे बाजार भोंवता आणि तेगे डाळान आमकां नुस्तें हाडपाक सुके हारे. सो हारे हाडपा आमी बाजारां वयताय आनी कितें मेळटा जाल्यार आमी घेतली आणि मागीर मेळटाय तुमकां. हय. सो सी ऑल सून. हिचो आमी आतां कॅप मार्केटीं पावल्या आनी एज युजल हिंगा लूट आसता. एवरी संडे लूट आसता. चोया तुमी कितू लोक आहा तो आनी ट्रॅफीक जॅमूय आसता. हेज्या पयलीं ट्रॅफीक जॅम जालो जाल्यार आमी तें शूट करून काडूनाय. आनी एवरी संडे ट्रॅफीक जॅम जाताच कित्याक रोड नॅरो आहा आनी सगळे ते मार्केट आपणागे स्टॉल घालून बसताय. तेका लागून ट्रॅफीक जॅम जाता. चोय लोक कितू आहा तो तुमकां दिश्टी पडटा हो चोय. आनी चोय मात सारकी मार्केटी मोद पावलें चोय सारकें. हेचें काळींग चोय होलसेल रेटीन विकताय ते संडे. कितेंय मेळटा मोस्टली होलसेल रेटीन मातशे रेट लेस आसता संडे. बेश्ट वीक डेजां तूं कितें घेवपा येयला तितली तुका वस्तूय मेळनाय आनी प्रायसूय मातशें चड आसता. आनी संडे ते येताय ते मॉर्निंग येताय ते आनी मागीर सारके आफ्टरनून म्हळ्यार तेंकां सगळें ओपन वयताय. हेचे मागीर बायल आतां तिंगा कान घेवपा रावल्या. संडे मातशें सवाय आसता न्हू. सो संडे आमी वेजिटेबल्स आनी फ्रूट सगळें मोस्टली संडे घेताय आमी हेचें. हेचो हेण आमी थिंग मागीर वाटेरू हेण आमी चोयले आनी तेका आम खावपा रुचयले आनी हेचो हे मनशा कडेन आम घेयले. बरे आहलो ते गेले. किलान विकता तो आंबे आनी चोवपाकूय बरें आनी तेणें टेस्ट करपा दिलो आमकां पयलीं. सो गोड आहलो तेगे बरें. सो घेयले तेको आमी 2 kg आनी एक एक्स्ट्राय दिले तेणें. चोवपाकूय बरें दिसताय तेगे आंबे. आमी गेले उपरांत आमी मागीर सुके हार घेवपा येयले. हेचो हिंग फीश मार्केट आसा थिंगा. हे सुके हार हे मोस्टली संडेकू आसता नाल्यार फ्रेश नुस्तें मेळटा पूण हे हार ते दुसरी गांवां सावन ती हार हिंगा कॅप मार्केटीं विकपा येताय. आनी हेचो आतोरी आसतना आयज चड जाण आहली. हेज्यान चड लोक हार घेवन विकूं आसो थिंगा. मागीर हेचो हे बायले कडेन मुखार आमी तेका बांगडूल जाय आहलोल्यो. सो बांगडूल आहाय ते कडेन आमी गेलीं. चोय जायते भाशा हारें नुस्तें आहलो थिंगा आनी मागीर हिंगा फायनली एको मेळ्ळो आमकां बांगडुल्यो आनी दुसऱ्या कडेन आहले पूण हेगे बरे दिसले आमकां. सो एको बांगडूल घेयलो आनी मागीर आमी घार गेलीं. आफ्टरनून आमी मागीर मार्केटासान येवन मागीर लंच बीन केलो आनी आतां मातशें रेस्ट करून उठले आमी. आनी आतां हांव गलू आमगे घरा कडेन मातशें ड्रॉप करपा येता. गलू बोवाळ मारता तेका बेल्ट बी घालून दवरला. गलू काम लेट्स गो वी आर गोईंग. आनी कितें आयज आमी रातीर भायर सरतलीं सो तेका आमी घरा कसोन वयतलीं आनी आमी तेका मीट करतलीं भरपूर. सो हांव थिंगा वयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. हांवें आतां जुडियो पावला आनी थिंग भायल्यान सेलस लागलो आहा आनी तो चोयता हांव आतां आनी मागीर वयतलें मुगे तें कितें एक्सचेंज करपा आहा. सो तें चोयता हांवें चोय. आनी चोय तेंगे बरें हें आहाय चोय स्विट्स ते होममेड खंय ते हांवें विचारलो तेंकोडे. मागीर ती म्हणपा लागली की ते आपूण म्हापसा सान येयलाय म्हूण. हें सगळें तेयेन केलां खंय. होममेड पापड आनी चिकी पिकल बीन सगळें आहलो तेये कडेन.
हेचो एक आसलोलें तेको सगळी ज्वेलरीज आसलोल्यो सगळे भशेन इयरिंग्स आनी नेकलेस आनी सगळे हॅबन्स बीन सगळे अशें करून जायते भशेन आहलो थिंगा स्टॉल्सां अच्छा हो एकलो फिशूय घेवन आहलो थिंगा आनी म्हाका अशें करून लायक चोवपा फीश बीन आहाय हांव पयलू आमको आहलोलो एक्वेरियम आतां ना तेंकां सांबाळपाक मागीर त्रास जाताय चड हांव शॉपिंग कोत्ता म्हाका मुगे माम आनी मामी मेळ्ळी दोगांनी तींय थिंगा कितें एक्सचेंज करपा येयलो खंय आनी चोय हे बायले कडेन हांवें बॅग घेयलें हांव बॅग घेता आसतना मेळ्ळी ती म्हाका आनी आमी तेंच्या वांगडा वचपा आहाय ट्रिपीक आनी ही बायल बॅग्स घेवन वास्कोसान येयली खंय ती सांगता म्हाका आपूण वास्कोसान येयली खंय आनी बॅग्स बरें कलेक्शन बरें आहलो ते कडेन आनी हांवें मागीर तें बॅग म्हाका लायक जालें म्हण हांवें बॅग घेयलें आनी हो लायक हो सेल आसता तो एवरी संडे आसता खंय आनी तुमी केन्ना अशें करून ते सायडीन वयताय बीन जाल्यार केन्ना बेश्टी चोवपा वोसाय थिंगा बरें आहा तेंगेल्यान रिजनेबल प्रायसान आहा थिंगसा येवन हांवें आनी कांय टेक घेवन आहलोलो कित्याक मातशें आमी हारी हारी आहलोली आनी हरचें मुगे घोव रांदिता आनी रेसिपी आमी शूट करून ना बेश्टें मातशें केल्लें सो नेक्स्ट टायम आमी ट्रिपीस नेले म्हणटकच मागीर आमी रेसिपी दाखयता तुमकां हें तेगे स्पेशल चिकन काफ्रियल तेणें आपल्यागे भाशेन केलां अशें कांदे बी कितू बारीक कट केलता चोय तेणें तेका सांगलोलें हांव मातशें कोन्न दितरी म्हळ्यार ना आपूण कोत्ता खंय आनी चिकन फ्राय केलें तेणें पयलीं आनी हो तेगेलो चिकनाचो फायनल लूक आनी टेस्टूय बरो आहलो तेगेलो आनी तेगे काफ्रियल तें बट वीथ ग्रेवी केलो तेणें कित्याक आमी ती चपातील्यान खावपा आहलोलें सो येदोळ हांव गलू आमगे घोराको ड्रॉप कोन्न येलें आनी गलू आमचे आयज बेजार जालो हा आमी तेका सोडून वयताय म्हूण आमी बॅग पॅक केलें म्हणटकूच तेका कळटा आमी खूंय पूण वयताय म्हूण आनी थिंगसान हांव मातशें जुडियोकूय गेल्लें मुगे मातशें कितें एक्सचेंज करपा आहलोलें सो थिंग गेलें थिंग बायलान आयज सेल आहलोलो एवरी संडे थिंग इवनींग काय खबर ना म्हाका बट थिंग आसता खंय सेल आनी अशें करून जायते स्टॉल्स काय नासताय थिंगा ज्वेलरी आहलोली मागीर होममेड स्वीट्स आनी तें सगळें आहलो थिंगा आनी हांवें एक बॅग घेयलें म्हाका बॅग लायक जालो तें सो तें चोयतना म्हाका जाय म्हूण हांवें घेयलें तें आनी तें जालें म्हणटगीर हांव मागीर घोराको येयलें आनी मुगे घोवान आयज स्पेशल डिनर केलां आमकां चपाती आनी चिकन काफ्रियल तेगे स्पेशल आनी तो जुडियोचोय व्लॉग हें केलो हा क्लीप काडलो हा सो तो हांव घालता तुमकां आनी आतां आमी डिनर केलें म्हणटकच मागीर आमी भायर सरपा आहा आतां आनी आमगे फाल्यांचो व्लॉग आनी खूंय आसतलो सो स्टे ट्यून आनी या दॅट्स इट फॉर टुडे आनी आयज दीस मातशें आमगे चड बिजी असो गेलो सो चड कांय शूट केलें ना हांवें सो दॅट्स इट फॉर टुडे गायज आय होप तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो प्लीज डू लायक शेअर एंड सब्सक्रायब टू आवर चॅनल टील देन मोग आसूं गुड नायट